तर काल मानेकलवाड्यार एअरपोर्ट आशिल्ले तर आमी श्री नित्यानंद लायब्ररी दिसा बारीक संक्षेप रुपान नित्यानंद प्रभूजी बाल लिलाचेर उलयल्लो हांव. आनी म्हाजी इच्छा आसली की थंयसून मातशें फुडें वचपाचें, कंटिन्यू करपाचें. आनी जशें श्री चैतन्य चरितामृतांत खास करून गोवान नित्याचेर उलयता आसतना जे राधा माधवान चडशें म्हणना म्हटल्यार दुसरें एक सुंदर तेंची स्तुती म्हणटा. तर ते सुरू करून आमी फुडें या. जय जय श्री चैतन्य जय नित्यानंद, जय अद्वैत चंद्र जय गौर भक्त वृंद, जय जय श्री चैतन्य जय नित्यानंद, जय अद्वैत चंद्र जय गौर भक्त वृंद, जय जय श्री चैतन्य जय नित्यानंद, जय अद्वैत चंद्र जय गौर भक्त वृंद. हरे कृष्ण. थोड्या वेळा खातीर तुमी मातसो ध्यान दिवन आयका. कित्याक नित्यानंद प्रभू इतले कृपालू आसा आनी तेंचे गुणगान जेन्ना आमी आयकता तर श्री चैतन्य महाप्रभू अहेर खुश जाता. आनी चैतन्य महाप्रभू खुश जातकूच श्री राधा कृष्ण सुद्दां खुश जाता. तर नित्यानंद प्रभू कोण संतुश्ट करता ते आदी गुरू आसा. गुरू संतुश्ट बाकी सगळे खुश. तर काल मेरेन आमी पळयले की नित्यानंद प्रभूचो कसो जन्म जाता आनी इतलो सुंदर आसलो की ताका कोण पळयतालो न्हू आकर्शीत जातालो. तर आनी ताका कोण मेळटालो सर तेचे सगळे दुख्ख सगळे ना जाताले. आनी आमी पळयलां कशें तो ल्हानपणीसून ताका कोणी सांगूं नासलें. रामायण सांगूं ना, महाभारत सांगूं ना, भागवतम सांगूं ना. म्हणटा तो लिला आसल्यो तो तश्यो करतालो. आनी जे बी ड्रामा करताले, एक्टींग करताले सारके तशें लक्ष्मणा बाण लागता, हनुमान वयता बी. तांकां विचारलें तुमकां कोणी सांगलेलें काय म्हणून. आनी तो हांसत हांसत म्हणपाक लागलो ही म्हाजीच लिला म्हणून. आतां कोण ल्हान भुरगो म्हणटा आपली लिला आमी हांसतलेच जाल्यार. म्हणटा तो फकाणां करिना, खरीच तेची लिला आसली तो खरें सांगतालो. नित्यानंद प्रभू नित्य म्हणजे शाश्वत आनंद, शाश्वत आनंद दिता. आनी आमचो सदांच प्रयत्न आसता की आमी सुखा खातीर येता. हांगा जर कोणी आमकां सांगलेलें आयज उत्सव आसा व्हडले, सगळ्यांक एक एक व्हडलो तो लस्सीचो ग्लास तो करेला ज्यूस दितले म्हणून पयलीं भितर सरच्या पयलीं सगळे माताजी म्हणटले माताजी फुडले फावटी येता म्हणून. तर सगळ्यांक आनंद, पूण कोणाक आवडटा थोड्यांक आवडूंक शकता. तर ते इतली लिला करताले, इतले सुंदर तरे लिला करताले की सगळे आकर्शीत जाताले. अशें भगवद्गीतांत सुद्दां श्री कृष्ण सांगता की आपूण अवतार घेवपाचें प्रामुख्य कारण कितें आसा, लिला प्रदर्शन. की आमी तेच्या बद्दल चर्चा करूं शकता. आनी आमी तर चैतन्य महाप्रभू नित्यानंद प्रभू कितें लिलाच करूं नासले, आमी हांगा बसून कितें करतले. तेंची लिला जेन्ना आमी गुणगान करता, तेंचे बद्दल आमी चर्चा करता, तें आमचें शुद्धीकरण जाता. तर फुडें या की अशें म्हणटा की जेन्ना सुमार तो 12 वर्सां सुमार जायत येयल्लो, व्हडलो जालो की तेन्ना तेची कळ्ळें की चैतन्य महाप्रभू अवतरीत जावपाचो आसा आनी आपली तयारी करपाक जाय. तर तेणी आपले दिव्य शक्तीन एक संन्यासी तेंच्या गांवांत येता. आनी तो संन्यासी दिकतो तेंच्या घरानूच येता. तेंचे वडील जे आसता हडाय पंडीत आनी पद्मावती तेंच्या घरान येता आनी तेंचे कडेन याचना करता की आपली इच्छा आसा तुमचे कडेन कितें आपूण मागूंक सोदता. तर हे तुमी प्रसंग पयशी सारकी रामायणाचो. अशो विश्वामित्र मुनी येता आनी दशरथ महाराजा कडेन कितें मागता, रामाक मागता. तसो संन्यासी येता. तो प्रसंग हेच्या पयलीं आमकां जस्ट कळपाक जाय की हडाय पंडीत तेचो जे वडील आशिल्लो नित्यानंद प्रभू कडेन कितलो आसक्त आशिल्लो. अशें म्हणटा भुरग्यां कडेन आसक्ती आसा बरें न्हू, म्हणल्यार जर तुजो भुरगो स्वता देव आसा जाल्यार आसक्ती आसा खूब बरें. कुंती महाराणी प्रार्थना करता की आपल्या भुरग्यां कडेन, आपल्या चेड्या कडेन, आपल्या नातेवाईका कडेन आसक्ती काड म्हणून. म्हणल्यार जर तुजो कोण नातेवाईक नाल्यार भुरगो स्वता कृष्ण आसा, स्वता देव आसा, आसक्ती सगळ्यांक बरी. अशें जेन्ना दशरथ महाराज सर रामाचे चिंतून प्राण सोडटा, आसक्ती आसली, म्हणल्यार राम कोण सादारण नाशिल्लो. अशें नित्यानंद प्रभूचो वडील हडाय पंडीत तेका वयताना खंय मातसो फुडें सर गेलो न्हू, तेका भियातालो खंय गेलो म्हाजो बाबू, खंय गेलो खंय गेलो खंय गेलो काय म्हणून. मातसो 4 पावलां मारतालो, फाटीं वळोन पळयतालो आसा काय ना म्हणून. तेका खंय शेतान सडेन वयता व्हरतालो म्हटल्यार फाटीं फुडें पळयतालो. तेका सारको पातयेन आसलो म्हणटा, खंय वयता थंय व्हरतालो तेका सदां हुस्को आसतालो तेचो सदांच. तर इतलो तेचेर प्रेम करतालो. आनी जेन्ना हो संन्यासी येता आनी तेचे कडेन कितें मागता,
की आपणाक तुजो चेडो जाय म्हणटा आनी कित्याक आपली तीर्थ यात्रा करपाची चिंतला आनी तुजो चेड्याक घेवन आपूण वचूंक सोदता. आतां तेणी आपले उतार दिल्ले हड्या पंडितान जे बापायन उतार दिल्ले की तूं मागता तें दिता म्हणून. तशेंच दशरथ महाराज जेन्ना उतार दिता तर हांगासर प्रसंग असो तेणी अशी वस्तू मागली तो दिवंक सोदीत नासलो. तेणी चिंतलें अरे जर आपूण नित्यानंद प्रभू आपल्या चेड्याक दिलो तो गेलो जाल्यार आपलें कितें जातलें काय म्हणून आपूण प्राण त्याग करतलो. आनी तुमी पयशे तशें जाताय बीन तो प्राण त्याग करता आपले. इतली आसक्ती आशिल्लो, इतलो प्रेम करतालो, तेका सोडीत नासलो खंय. पूण तरी तो भितर वयता आनी बायले कडेन चर्चा करता. बायल म्हणटा पळय तुवें उतार दिले आनी साधू ना म्हणा, आनी साधूक उतार दिलेले ते पालन ना करा व्हडलो अपराध जातलो. तुम्ही उतार दिला आमी पालन करया म्हणटा. जरी तांकां त्रास आसले पूण आपल्या काळजान आमी फातर थेवन म्हणटा गुणो थेवन तेणी ते पालन केलें. आनी नित्यानंद प्रभू जेन्ना ताका विचारलो तूं तयार आसा, तो पयलींसून तयार आसलो कित्याक ही सगळी रचना कशी आसली तेचीच रचना आसली. अशें म्हणटा तो संन्यासी वचे पयलीं तेणी हुंकार व्हडले आमी काडूं शकना, आमी हूं केले जाल्यार कोण भियाचो ना, आवाजूय येवचो ना, भायर सरे पावचो ना. आनी इतले व्हडल्यान काडले आख्खी सगळे ब्रह्मांडाक हालोवन उडयले. तेणी दाखयल्लें की आपलो जो स्वामी आहा बेगिना येवपाचो, अवतरीत जावपाचो, तर आपूण वयताले सेवेक. आनी मागीर नित्यानंद प्रभू सगळ्या तेच्या कडेन तीर्थस्थानां भोंवत वयता, सगळे तीर्थस्थान भोंवन सगळे कडेन जाता तेचे कडेन. आनी अशें म्हणटा की जेन्ना वृंदावनान आसलो तेन्ना ताका कळून येता की आपले जे स्वामी आसा नवदीपान श्री चैतन्य महाप्रभून तेणी जन्म घेतला. आनी इतलेंच न्हू तेणी आतां खास करून जी संकीर्तन यज्ञ आसा ते सगळे सुरू केल्लेले आसा. सुमार तेंचो हे 20 वर्सांचो फरक म्हणजे 12 आनी मागीर +8. चैतन्य महाप्रभू संकीर्तन सर खूप तरुण वय, खूप कमी वयाचेर 7-8 वर्सांचो आसतना निमाय पंडीत म्हणून आशिल्लो. गया वचून तेणी संकीर्तन बेगिनच सुरू केल्लें. जेन्ना नित्यानंद प्रभूक कळटा की चैतन्य महाप्रभू संकीर्तन सुरू केलां ताका कळटा आपणाक आतां वचपाक जाय थंयसर तितून सहभाग जावपाक. इतले दीस ताका सगळे तीर्थस्थानाक गेलो, सगळे कडेन ताका सगळें खबर आसलें. स्वता बलराम पूण तेणी केन्ना प्रचार करूंक नासलो, केन्ना देवाच्या नांवा बद्दल कोणाक सांगूंक नासलो, प्रचार करिनासलो. तो रावतालो केन्ना आपलो स्वामी आसा म्हणजे गुरू आनी आपलो स्वामी कृष्णा जो स्वता निमाय चैतन्य महाप्रभू आसा तो जेन्ना सांगतो तेन्ना तो तेणी योजना केली की सुंदर योजना केली. आपूण वयतलो नवदीपान वयतलो म्हटल्यार आपूण सांगचो ना कोणाक. तर तो वयता आनी तो लिपोवन रावता. एक अनंत आचार्य म्हणून आसा तेच्या घरान लिपोवन रावता, कोणाक सांगिना. ताका सांगता कोणाक सांगू नाका म्हणून. चैतन्य महाप्रभू जेन्ना कीर्तन करता तो सगळ्या भक्तांक सांगता की म्हाका एक अद्भुत स्वप्न येयलें म्हणटा. ह्या स्वप्नांत एक निळे कलरचे वस्त्र म्हणजे ब्लू कलरचे कपडे घालून एक प्रज्वलित सारको असो तेजस्वी पुरुष व्हडले व्हडले म्हाज्या दारा भायर सांगता हे घर कोणाचे, हे घर निमाय पंडिताचे. परतो विचार हे घर निमाय पंडिताचे. तर विचारता असो म्हणून आनी म्हाका दिसता तो साक्षात बलराम आसतलो. आनी तेणी म्हाका फुडें सांगलें की फाल्यां आपूण येतलो म्हणून आनी तूं तयार जा आनी आमी दोगूय मेळया म्हणून. तर चैतन्य महाप्रभू जेन्ना सांगता तर आपले अनुयायी आसा तांकां पार्शद आसता भक्तांक धाडटा आनी सोद म्हणटा असो कोण दिव्य अद्भुत अवधूत व्यक्ती येयला. आमी जेन्ना अवधूत हे शब्द वापरता कोणाक जर कोण आमचे समाजाच्या भायर वयता कोण असो वागता तो आमकां कळत न्हू कितें करता, मदींच हांसता मदीं उडकी मारता कळना आमी अवधूत म्हणटा हेका. म्हणजे अवधूत म्हणजे तितून तो खरोच दिव्य आसता, दिव्य स्तरार काम करता. हो लिपोवन रावलो नित्यानंद प्रभू तर तेणी चिंतलें आपूण भायर वचूं ना जे मेरेन ताका सोदून हाडिना. आनी चैतन्य महाप्रभू पयलीं सगळ्यांक धाडटा मेळना तो आख्याक सोदता. आनी चैतन्य महाप्रभू स्वता येता आनी ताका घेवन येता. अशें म्हणटा की पयले फावट तेंचें मिलन जाता. फर्स्ट टायम कृष्ण आनी बलराम मेळटा, फर्स्ट टायम चैतन्य महाप्रभू नित्यानंद प्रभू मेळटा. तर आमी आमचे भौतीक बुद्दीन चिंतूं सुद्दां शकना कशें आसतलें काय म्हणून. आमी कोणाक खूब दिसान आतां भक्तांक मेळ्ळा आसतना आमी इतले खूश जायना की बेशुद्ध पडल्या. अशें जालें की कोण येयलो हांगा अरे हरे कृष्णा केला थंय पडलो ते सापणाचेर. इतले खूश जायना की आमी बेशुद्ध पडपाक जाय. म्हणजे इतले खूश जाता, वेंग मारता, दोगूय सारके झळणे म्हणजे दुखांचे वाळ येताले, इतले आलिंगन करता आनी मागीर संकीर्तन करपाक लागता. आनी अशें म्हणटा तेंचें जें संकीर्तन केलें ताका हांव पयलीं चिंतलो कोणा कडेन जावचें ना म्हण. तर ते अशें नाचताले की म्हणटा तेंचे पांय ते तकलेक लायताले. खूब वर्सां हांव चिंततालो अशें कशें करूं शकता. आमी सुद्दां उडक्यो मारता पूण कोण असो अशें पांय तकलेक लावंक शकता, हात लावंक शकता. आतां अशें नाचतना हात लावपाक सोंपें अशें लायलें अशें लागलें की पूण पांय लावपाक सोंपें ना. म्हटल्यार खूब वर्सां पयलीं जर कोण म्हापसा याद आसा आमचे एक भक्त येयल्ले. तर ते भक्त जेन्ना म्हाका निताय प्रिय प्रभू दिसता तेचें नांव. तर सावथ आफ्रिकाचे भक्त आसा ते मायापूर आसता.
तर तेणी जेन्ना नाचपाक लागले मदींच तेणी उडकी मारली आनी फाटल्यानसून पांय तकलेक लायले. मागीर कळ्ळें अशें करपाचें आसता. म्हणजे उडकी मारा तुमी चिंता जंप मारल्यार पांय फाटल्यानसून येता आनी तकलेक लागता. फाटल्यानसून म्हणजे फूल सर्कल जाता. ट्राय करूं नाका, मेण बीन मोडून उडयशात. आमी चिंतीत कशें काय म्हणून फाटल्यान आमचे कमरेकूच पावना आनी ते सारके फूल सर्कल जावन अशें नाचताले. म्हणजे चिंता तुमी कशें दिव्य. आनी तेंचे जे नृत्य पळोवन सारकें अशें म्हणटा की सगळे आकर्शीत जाले. श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा माय की. इतले आकर्शीत तेंचे नाचप आसले. तर अशें म्हणटा की तेंचे जो कोण तेंचे नाचप पळयतालो, फक्त गौर नृत्याचे नाचप पळयतालो ते तांकां कांय करिनासतना कृष्ण प्रेम प्राप्त जातालो. आतां आमी सर चडशे गौर नृत्याक तुमी पळयशे हात तेंचे सदांच वयर आसतले जाल्यार अशें आसतले. म्हणजे नाचपाच्या हितून मुद्रेन आसा ते रावत ना. म्हणजे फूल किर्तनाचे मुद्रेन आसा. आमी जेन्ना कोण चुकून भक्त आसता खूब कमी आसता ते हरे कृष्ण महामंत्र 3 फावटी म्हणपाक लायता. नॉर्मली आमी एकदांच म्हणपाक लायता. 3 फावटी म्हणपाक जाल्यार हात जेन्ना वयर आसता आमी म्हणटा केन्ना हात सकयल येतले. व्हडा हात याद आहा तुमकां 3 फावटी म्हणपाक लायता हरे कृष्ण हात दुखता. तर ते कायमचे दोनूय हात वयर करून आसा. तर हो प्रसंग तांकां जेन्ना आमी पळयता अशें संकीर्तनां तेन्ना आमचें सर शुद्धीकरण जाता. दुसरें नित्यानंद प्रभू अशें खूब फावटी अशें वागतालो. तेंचे हांव 1-2 प्रसंग सांगता. तेचे अशें म्हणटा भक्त आसा आनी तेचे वागणूक जी आसा कित्याक अशें करता कळपाक खूब कठीण. आमी केन्ना म्हणटले हो बसला मदींच उठून गेलो कितें जालें समजूं शकना. तर आमी भक्तांक समजूं शकना तर देवाक तर समजूं शकना. आनी नित्यानंद प्रभू सारके कोणूच समजूं शकनासले. तर अशें कार्य करताले लोक विचलीत जाताले कितें चल्लां काय म्हणून. आतां सर जेका नित्यानंद प्रभू खबर ना कोणें आयकूंक ना ते सगळे विचलीत जाता हांगा कितें चल्लां कोण नित्यानंद प्रभू कोण. नित्यानंद प्रभू बलराम स्वता. तर एक दोन प्रसंग सांगता. एक प्रसंग कशें आसा तर चैतन्य महाप्रभू मातसो फुडें वयता. चैतन्य महाप्रभू जेन्ना संन्यास घेता आनी एक दंड संन्यासी जाता. तर तेचे कडेन एक दाणो आशिल्लो. तर चैतन्य महाप्रभू जेन्ना दाणो नित्यानंद प्रभू सांगता तूं धर आपूण न्हाण येता म्हणून सांगता. स्नान करून येता. हो म्हणटा असो पळयता असो पळयता. तर कोणी कितें काय म्हणटा स्वता हेका दाणो घेवपाची कितें गरज आसा. पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान हेका दाण्याची कितें गरज आसा मोडून उडयतात. 3 कुडके करता अशें उडयतात तेंचे न्हय आसता. अजून सुद्दां तो जागो आसा. तर अशें म्हणटा आनी चैतन्य महाप्रभू न्हाण येता बाबडो विचारता वस्त्र घेता उपळणे सगळें घेता आनी दंडा दी म्हणटा. म्हणटा दंडा खंयचो काय म्हणटा. तुका खबर आसा ना तूं जेन्ना नाचता तूं पडलो म्हणटा दाणो मोडलो म्हणटा. हांगा शिवोलेन सुद्दां आमी गांव आसा दाण्यार म्हणटा. दाणो मोडलो म्हणटा. ती पळयता थंय 3 कुडके जालेले आसता. तर चैतन्य महाप्रभू रागार जाता. आपले एकूच संन्यासीचो तूं दाणो मोडलो काय म्हणटा. अशें कित्याक केलें काय म्हणटा. आपले एकूच ह्या आभूषण आसा तेच मोडून उडयले. म्हणटा मनांतल्या मनान खूश जाता कित्याक ताका खबर आसलें एक दाणो तो मायावाद संन्यासीचो प्रतीक आशिल्लो आनी 3 दाणे जे आसा ते वैष्णव. तर नित्यानंद ताका सांगूंक सोदता पयलीं तर तुका दाण्याची गरज ना म्हटल्यार तरी तूं वैष्णव प्रतीक करता एक भक्ताचे हितून आसा. तर 3 आपणे कुडके करून थेयल्या पयलींच करून थेयतालो. दुसरें अशें म्हणटा की तेचे फक्त नित्यानंद प्रभू हे न्हू दिव्य न्हू तेचे भक्त सरी आसले ते कशें वागता ते आमी चिंतूंक शकना. तो मिनिकेतन रामदास म्हणून एक तरेचो भक्त आशिल्लो तेचो पार्शद. तो जेन्ना कोण दंडवट घातलो न्हू आमी आतां वांछा कल्पतरू भ्यश्य कृपा सिंधू सबच्या पयलीं फाटी घेवन बसता आनी थापटा मारता ठाक ठाक ठाक. आतां समजा हांगा आमी सगळे वैष्णव प्रणाम म्हणया म्हणून कोण फाटी घेवन बरो 2-3 थापटा मारता. आमी म्हणटा कितें आनी येवया नाका हांगासर म्हणजे कितें चल्लां काय विसो जाला. तर अशें वागणूक कोण वाटेक कुत्रो गावलो कुत्र्याचे 2 थापटा मारता म्हणटा हरे कृष्णा म्हणटालो. कोणूय कुत्रो न्हू नवीन वयतालो ते मानगी आसता मगर आसता मगराचे वयर उडकी मारतालो म्हणटालो हरे कृष्णा म्हणून. तुमी प्रयत्न करूं नाका तुमी वयतले परत येवचे ना. मगर महाप्रसादे गोविंद म्हणटले. म्हणजे ते इतलो तांकां विश्वास आसलो की मगर ते कांय करिनासले. आरामात ताका रायड व्हरताले बोट रायड करून मगर रायड करतालो आनी परत येतालो. इतलो तांकां विश्वास आसलो. आनी लास्ट तेचो आनी एक खास भक्त आशिल्लो. तो तरी अशें म्हणटा की शिवाक नाजाल्यार वागांक जंगलान वचून सगळे प्रचार करतालो. आतां कुत्र्याक बीन ओके कुत्र्याक मातसो पळोवन तरी कळटा खातलो काय ना म्हणून आनी चावलो सगळे केदो कपसो काडटले तो. समजा वाघ कपसो काडटा वाघ कपसो काडचो न्हू आख्खी गोमतीत खावयता आख्खो व्हडलो काडटलो. तर तशे जानवरांक म्हणजे रानटी जानवरांक सगळे वचून तो प्रचार करतालो. तर हे अशे खुबशे दिव्य चरित्र म्हणजे तेची वागणूक आशिल्ली ती आमकां कळनासली.
म्हटल्यार हे सगळे करपाच्या फाटल्यान एक उद्देश आसतालो की जितले सगळे पती जिवात्मा आसा तांकां तो देवा कडेन हाडपाक सोदतालो. अशें म्हणटा जेन्ना ते कीर्तन करताले आमी सगळ्या, जेन्ना आमी कोणाक विचारता अशें प्रभुजी कीर्तन करता, कोणाक कीर्तन करूंक आवडटा तो कितली वरां करूं शकता. करून करून आमी अर्दे वर करता, 1 वर करता, 2 वरां केली, कोण बरोच सारकें ताका रस आसा 3 वरां केली, तर 4 वरां केली. सारकेंच कोणाक हा आख्खो दीस केलो, 24 वरां काय कोण करचो ना. नित्यानंद प्रभुजी जेन्ना कीर्तन सुरू जातालें, एकदां सुरू केलें तेंच्यांनी 3 म्हयने सोंपानासले. आतां चिंतूंक शकना. आनी तें कीर्तन अशें म्हणटा की सगळे जे नाचताले, आतां आमी नाचता आसतना केन्ना केन्ना एकामेकाचे केंस ओडटा, ओडूं नाका अशें केन्ना भावान येवन ते इतले भावान येताले की सायडीक कशी झाडां आसली, झाडां उखलून काडटाले. आतां तुमी इतले करूं शकना. आतां आमी झाड सोडून दी, बारीकशे हे आसा न्ही, ताळकुळो सरी आसा तो खालसून आमचे कडेन, तो काडपाक कितली शक्ती जाय पडटा. व्हडली व्हडली झाडां, आनी ते ल्हान ल्हान भुरगे सगळे तेंचे कडेन जे येताले ते झाडांचेर वयर चडोन बीन नाचताले. तुमी चडो नाका वयर झाडांचेर. तेंचे इतले, आनी ते वयताले कीर्तनांसून घरा वचोन घरा सगळे तेंचे कीर्तन जाताले. तेंचो सांगपाचो उद्देश की इतली कृपा आसली की तो वाटीत रावतालो. आपली कृपा तांकां जे कोण मेळ्ळा ते घरा वचून मेळटा, तांकां सगळ्या ती दिव्य आनंद प्राप्त जाता, तांकां सगळ्या कृपा प्राप्त जाताली. तो ऑलरेडी 1 मिनीट आसा. 1 मिनिटान तुमकां सारांश जर ते नित्यानंद प्रभूचो घेवपाक जाय तर तुमी तुमचें इमॅजिनेशन मातशें ऑन करा, तुमची जी बुद्धी आसा मातशी हे करा. तुमी चिंता की ह्या रुमान फूल बंद आसा, आतां फूल विंडो बी ना म्हणून चिंता, सगळें बंद आसा. आनी हांगासर एक बारीकशी एक दार धरता तुमी, एक बारीक दार आसा. आनी ह्या रुमाच्या भायर व्हडलो दर्या आसा आनी दर्याचें उदीक खूब आसा. आतां आमी कोणाक सांगता की वच आनी तें मातशें दार उगड म्हणून, वयतलो कोणाक उगडटलो दार ते, कित्याक खबर आसा जेन्ना दार उगडटलो दर्याचें सगळें उदीक कितें जातलें, करून येतलें आनी तुमकां बुडोवन उडयतलें. रूम पॅक आसा. तशें नित्यानंद प्रभू कितें केलें, जी चैतन्य महाप्रभू कृपा आसली ती एक व्हडल्या रुमांत बंद आसलेलें सारकी सागरा समान, तेणी ती दारां सगळी उगडी करून घातली आनी जे कोण फुडल्यान आहा तांकां बुडोवन उडयले सगळे. आमी सगळ्या शिवोलेन आमी जेन्ना सुरवात केली ताका सचिनलाल बोगे तुमकां याद आसा मालाकार म्हटलेलें. मालाकाराचो एक उद्देश आसा की प्रभुपाद तेजेर टिका बरयता की सगळीं दारां आसा तेणी उक्ती करून दिल्या, कृपाची दारां, म्हणजे तूं फुडल्यान येयलो तुका बुडोवन व्हरता. तर कोणाक हांगासर येदे व्हडलें हें ना. समजा हरिद्वार ऋषिकेश बी अशें गंगाचो इतलो प्रवाह आसता, तूं उबो राव बेश्टो थंय, तूं नाच जातलो थंय, 2 सेकंदान गायब जातलो. त्या खातीर थंय चेन बांदून आसा, थंय सगळे बॅरिकेड घातलेले आसा, इतलो प्रवाह आसा. तशें नित्यानंद प्रभूचो कृपाचो प्रवाह इतलो आसा. आनी नित्यानंद प्रभूचे जे गुरूचे प्रतिनिधी आसा ते शिला प्रभुपाद, ते आमकां सगळ्यांक तेणी कृपेच्या प्रभावान बुडोवन उडयल्ले आसा. आनी त्या कारणाक खातीर आमी हांगा जमा जाल्ले आसा. नाजाल्यार आयज म्हाका दिसता कोण येतले आसले ते बीन अशे सांजच्या वेळाचेर जमा इतले मोठे संख्येन की शिला प्रभुपादाची सगळे गुरू शिश्य परंपराची एक कृपा आसा. तर आमी नित्यानंद प्रभू कडेन प्रार्थना करपाक जाय की कितें ते आदी गुरू आसा की आमकां ही प्रवाह येयल्लो आसा, पूण लोक कितें करता, दार ते उगडीना, बंद करून थंय नाका नाका म्हणटा. पूण आमी नाका नाका म्हणपाक जायना. जितली कृपा येता घेत रावपाक जाय. आनी जितली कृपा चड येता आध्यात्मीक कितले जाता इतले घेवं शकता आमी. आतां हांगासर कोणी गुलाब जामून आहा खबर ना, म्हणजे गुलाब जामून कितले खावं शकता, 1 खाल्लो, 2 खाल्ले, 5, 10 पुरो म्हणटा आमी. 12 दिल्ले मागीर नाका म्हणटा, नाका आनी नाका म्हणटा. पूण हे कितले खा, जितली जाता इतले कृपा घे, तितली घेवं शकता आमी, जाय तितली घेवं शकता. तर हांगा हांव रावता. कित्याक खुबशी विधी आहा फुडें. पुष्प अभिशेक आसा श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रमय. ताच्या फुडें आरती आसतली, जी नरसिंह आरती सगळें आसतलें, महाप्रसाद आसा. हरे कृष्ण. श्री नित्यानंद प्रभू की जय. श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रमय की जय. हांगासर सुंदर 8 वर्सां जाल्लीं आसा, 8वें वर्स न्हू. सुंदर 8 वर्सां सेवा चालू आसा जगन्नाथ बलदेव सुभद्रमय. हेची सगळी एक विशेषता, जर कोण नेवे आहा तर जगन्नाथ सगळी जेन्ना विग्रह करता ते खूब विग्रह आसता. पूण जगन्नाथ जे प्रमुख विग्रह करता, जे देवळांत थिता, तेचे मागीर लाकूड जे आसता थोडे थोडे कुडके उरता. हे विग्रह आसा साक्षात ते बारीक बारीक कुडके उरले ना तितूनसून केल्लेले आसा. हे दिव्य आसा म्हणून आमकां याद आसा की हांगासर पयशे आयला आमचे 2 बेसांचे, म्हणजे सचिनलाल बोगेसर आनी हे म्हापसा आसले आमचे. आनी आतां शिशी हांगासर जे तोडसकर फॅमिली कडेन आमी ते हांगासून सगळ्यांक कृपा दीत आसा. सुरवात हांव सांगला 5-10, आतां पळयत जाल्यार मेजूं शकना, भायर असंख्य, वयर थोडे आसतले, मेजूं शकना, इतले फक्त येयल्ले आसा. हरे कृष्ण. श्री प्रभुपाद की जय.